Koti Koti pranams at the lotus feet of Swami. I welcome our beloved Swami for Sai Yuva Anubhuti, the fragrance of God's love. I welcome our State President Mahesh Kaka, Vice President Saish Bhai, all the office bearers, respected elders and brothers and sisters of Sai family. The beauty of Sai Yuva Anubhuti is priceless. Initiated by the youth wing of Goa, it has been spreading the divine love to all of us since 23rd September 2020. We have completed its first round on 30th December last year. During each session of Sai Yuva Anubhuti, we are getting closer and closer with our beloved Swami. As the speaker narrates the experience, it's like we are getting connected with each incident and begin to flow in our own world of thoughts and closeness with Swami. It's like most of the times in life, we never realize the love of Swami in day-to-day incidences. But when we hear the similar situation with the speaker, we just connect all the things we have experienced, and then from the speaker, our hearts get filled with the bliss and gratitude of Swami for giving the love of 1,000 mothers. Today, we are starting with the second round of Sai Yuva Anubhuti, the fragrance of divine love. Our today's speaker is Brother Saish Pavaskar. Saish is a blessed child for being born in a Sai family. With Swami's grace, we could attend Prashanti Seva at all time, all 3 generations doing Seva together. My Granny Mai accompanied Mahesh Kaka, my Papa, and Omkar and Saish together. We are so much grateful to Swami for showering such immense grace on our family. Saish is attending Prashanti Seva ever since childhood along with his parents and getting blessed from Swami every time. He has done his Seva in Kalvard Gate, Swami's residence, Shades, Punjabi Canteen and so on. Brother Saish is a Bal Vikas student and has completed all 3 groups of Bal Vikas under his mother Geeta Kaki. He is fortunate enough to get Swami's Darshanam and Sparshanam when he got chance to participate in drama for 3 times in Divine Presence. Brother Saish, being an engineer by profession, has completed his SSC in 2005 in People's High School. He has done his diploma in electronics and telecommunications in 2009 with first class and completed his BE degree again with first class. Saish has done courses for safety measures in companies as well. He is currently working as an automation engineer in Fern School. Now, I call upon Brother Saish to take us to his journey towards our beloved Swami. Sai Ram. Om Shri Sai Ram. My humble pranam at the lotus feet of my beloved Bhagwan. तुमकां सगळ्यांक मोगाचो साईराम. साई युवा अनुभूती ह्या माध्यमाच्यान म्हजो आनी म्हज्या फॅमिलीचो स्वामी बरोबर जाल्लो डिवायन एक्सपिरियन्स तुमकां आयज हांव शेअर करता. आय फील व्हेरी लकी दॅट आय वॉज बॉर्न इन साई फॅमिली. एक तुमकां गजाल 1984ची सांगता. पप्पा साई ऑर्गनायझेशनान कसो पावलो, कशी ताची एंट्री जाली. तुम्ही वळखतच आसतले अनंत रायकर मामा, जो कारवार समितीचो. ताणें एकदां पप्पाक पुटपर्ती यो म्हणलें. थोडे दिसान पप्पा ते विसरून गेलो, बट स्वामी विसरूना.
स्वामीक पप्पाक कसो करून पुटपर्ती हाडपा जाय आशिल्लो. एक दीस कितें जालें की पप्पा संतोशी मातेच्या देवळान बशिल्लो. देवळान बसता तेन्ना अचानक एकट्या भुरग्याक भार आयलो. पयस बशिल्ल्या पप्पाक तेणें अशें बोट दाखयलें आनी म्हणलें, हे बाळा, तुला साईचं दर्शन व्हायचंय, तू अवश्य जा. अशें जेन्ना पप्पाक म्हणलें, पप्पाक याद आयली की रायकर मामान आपणाक सांगलेलें म्हणून. सो विथ डिवायन ग्रेस हांव म्हणटा पप्पा थोड्या दिसान पुटपर्ती पावलो. अँड दॅट वॉज अ टर्निंग पॉयंट ऑफ हीज लायफ अँड ऑल्सो अवर लायफ टू. तुमकां एक 1993 ची गजाल सांगता. मम्मी बरोबर जाल्लो स्वामीचो एक्सपिरियन्स. 1993 कितें जालें, पप्पा मम्मी दोगूय जाण पुटपर्ती सेवेक गेली. हांव तेन्ना फक्त 2 वर्सांचोच आसलो. म्हाका पळोवपाक एकट्या भुरग्याक गेलो. पप्पाक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलान सेवा पडली. ताका नायट ड्युटी पडली आनी मम्मीक मंदिरान सेवा पडली. एक दीस रातचे मम्मीक शेडीन न्हिदला तेन्ना अचानक म्हाका खूब जोर आयलो. इतलो जोर आयलो की हांव जोरान फडफडपा लागलो. मम्मी खूब भिवन गेली. कितें करपाचें मम्मीक कांयच कळना जालें. मम्मीन असो बोवाळ मारलो की सगळे शेडीचे लोक उठले. आनी कितें करप. आमचो अनिल काका वास्कोचो पाटील अंकल ते सुद्दां थंयच आशिल्ले. तेणी सुद्दां हो पळयला. सो कितें करपाचें आतां, खंय वचपाचें, डॉक्टराक, खंयच्या डॉक्टराक दाखोवपाचें, कांयच कळना जालें. अचानक एकटो मनीस आयलो आनी तेणें मम्मीक विचारलें, हेका कितें जालां. मम्मीन सांगलें की हेका जोर येता म्हणून. सो तो म्हाका घेतलो आनी मम्मीक घेवन जनरल हॉस्पिटलान बेगीन गेलो. थंय तेणें डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान इंजेक्शन मारलें म्हाका आनी तसोच तो म्हाका परत घेवन आयलो. तो शेडीन घेवन आयलो आनी मम्मीक म्हणटा, तूं न्हीद घे, आपूण तेका पळयता. तसोच तो म्हाका रातभर घेवन बसलो. दुसरे दिसा जेन्ना पप्पा आयलो, पप्पान तेका विचारलें, तूं खंयच्यान आयला. आपूण म्हणपा लागलो, सांगलीच्यान आयला. थोड्या वेळान तो म्हाका मम्मी कडेन दिलो आनी तो गेलो. परत डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक गेलो म्हाका. डॉक्टरान म्हणलें, हेणें कांयच खावना आतां. हेका आतां आमी एक काम करया, हेका एडमीट करया आनी सलायन लावया. इतक्याशा धाकट्या भुरग्याक सलायन लावप म्हणल्यार पप्पा खूब भिवन गेलो. डॉक्टरान पप्पाक म्हणलें, तूं एक स्वामीचें दर्शन घेवन यो, मागीर आपूण तेका एडमीट करता. पप्पा गणेश गेटी कडेन गेलो आनी स्वामीक प्रे केलें. स्वामी म्हणलें, आपूण तुज्या सेवेक आयला. म्हाज्या भुरग्याचें बरें वायट जावपाचें तूंच पळोवन घे अशें म्हणलें. आनी पप्पा पूर्णचंद्र हॉलान गेलो. थंय स्वामी ड्रामा पळयतालो. पप्पा एक सायडीन उबो रावलो. ड्रामा चलता तेन्ना स्वामी अचानक टर्न जालो आनी पप्पा बशिल्ल्या थंय असो ब्लेस केलो. थोड्याच वेळान पप्पा भायर येवन हांव पप्पाक म्हणटा, पप्पा म्हाका भूक लागला, कितें खावपाक दी. तशेंच हांवें इल्लो पाव खालो, ज्यूस पिलो आनी परत पप्पा डॉक्टरा कडेन गेलो. पप्पा जेन्ना डॉक्टराक विचारलें, डॉक्टर म्हणपा आतां तेका सलायन लावया न्ही आमी. सो पप्पान तेका सांगलें, आतांच तेणें पाव खाला, इल्लो ज्यूस पिला. डॉक्टर म्हणपालो, हय जाल्यार तेका सलायन लावपाची गरजूच ना, तूं तेका घेवन चल. हीच स्वामीची लिला. स्वामी आमकां केन्ना कसो पाय सांगपाकूच जायना. आनी तुमकां खरें सांगू, तो जो मनीस मम्मी बरोबर रावलो, गेले 28 वर्सां जाले, तो आयज पर्यंत कोणाकूच दिसूना. आनी ऑलमोस्ट आतां म्हाका 30 वर्सां जावपा आयली. तेन्नाच्यान म्हाका खंयचोच अशें सिरियस डिजीज आयज पर्यंत जाल्लें ना. हीच स्वामीची लिला. स्वामी आमकां कसो, खंयच्या रुपान, केन्ना पावत कोणाकूच सांगपाक जायना. 2003 जाल्लो एक एक्सपिरियन्स तुमकां सांगता. तुमकां खबरच आसतलें की आमी
संत नामदेव ड्रामा घेऊन पुटपर्ती गेले. पुटपर्ती वयच्या पयलीं एक 2-3 म्हयने आमी हांगा प्रॅक्टीस करताले. खूब अशे समितीचे भुरगे तेतून पार्टिसिपेट जाल्ले. आमचे करमळी समितीचे सुद्दां एक ऑलमोस्ट 11 ते 12 जाण त्या ड्रामान आसले. हांव आसलो, म्हाजी भयण सुद्दां आशिल्ली. तुमकां खबरच आसा की तो ड्रामा आमी कला एकेडमीक प्रॅक्टीस घेताले. एवरी वीक आमकां ते प्रॅक्टिसी वयचें पडटासलेले. हो ड्रामा चलता तेन्ना आमच्या घरान दुसरोच एक ड्रामा चलतालो. मम्मीक खूब पोटान दुखपाक लागले. तिच्या पोटान गॅस जावपाक लागलो आनी तिका एडमीट करचें पडलें. तिका आमी GMCन एडमीट केलो. आतां कितें करलें की आमी सकाळी पप्पा आमकां सोडटालो ड्रामाक आनी तसोच पप्पा तांकां मम्मीक पळोवपाक GMCन वयतालो. एवरी डे हीच स्टोरी आसलेली. मम्मीक इतके पोटान दुखपाक लागले की डॉक्टर आतां GMCचो म्हणपाक लागलो तिका ऑपरेशन करचें पडटलें आनी पळोवचें पडटलें एग्जॅक्ट भितर कितें जालां तें. आनी डॉक्टरान म्हणलें चड टायम काडल्यार तिका इतके त्रास जातले की आनी मागीर कांयच ऑप्शन उरपाचो ना. तूं कितें तें बेगीन डिसिजन घे. पप्पाक टेन्शन आयलें कितें करपाचें आतां. एका सायडीन ड्रामा चलता, दुसऱ्या सायडीन पप्पा कडेन हें टेन्शन. तुमकां खबरच आसतलें संत नामदेव ड्रामान एक सीन आशिल्लो ज्या सिनान एक मुस्लीम किंग गायीक मारता आनी पांडुरंग येवन तिका जितो करता. तशेंच दोगूय जाण पळयता तेन्ना मम्मी पप्पा चिंतपाक लागले की स्वामी आमच्या कडेन असोच एक चमत्कार तूं कर. अचानक कितें जालें की आमच्याच ऑर्गनायजेशनाचो एक डॉक्टर भोबे थंय मेळ्ळो. तो पप्पाक म्हणपाक लागलो अरे महेश कितें जाला, कित्याक टेन्शनान आसा. पप्पान सांगलें की अशें अशें जालां म्हणून. तूं कांय भिनाका रे, तूं तिका फाल्यां आपणाक क्लिनिकाक घेवन यो, आपूण तिका चॅक करता. तसोच पप्पा तिका क्लिनिकाक घेवन गेलो. डॉक्टर भोबेन परत तिचे CT स्कॅन काडले, रिपोर्ट चॅक केलो आनी तशेंच सांगलें कितें तरी लिक्वीड सबस्टन्स आसा रे. ते आतां कॅन्सरस उरपाकूच शकता नाय उरपाकूच शकता. बट डॉक्टर भोबेन पप्पाक एक भरोसा दिलो. तूं म्हणलें स्वामीचें दर्शन घेवन यो, ड्रामा घे आनी पयलीं स्वामीचें दर्शन घेवन यो आनी मागीर आपूण तिका ऑपरेट करता. अशें आमी म्हणटा पळय की स्वामी कडेन टोटल डेडिकेशन उरपाक जाय. तसोच पप्पा स्वामी कडेन टोटल डेडिकेशन केलो. कितें जावं म्हणपाक लागलो आपूण तिका स्वामी कडेन पयलीं दर्शनाक व्हरतलो. तसोच पप्पा सगळ्या भुरग्यांक घेतलो आनी ड्रामा घेवन पुटपर्ती गेलो. स्वामी कडेन ड्रामा इतको बरो जालो की स्वामी वयर आयलो, आमकां ब्लेस केलो, आमच्या बरोबर फोटो काडले आनी ड्रामा जावन तसोच पप्पा परत गोंया आयलो. थोड्या दिसान पप्पा डॉक्टर भोबे कडेन परत गेलो चॅकअपाक आनी तेन्ना डॉक्टर भोबेन वन ऑफ द फेमस TB डॉक्टराक आपयलो मॉनिटर करपाक. परत तिचे CT स्कॅन काडले आनी तेन्ना अशें कळलें की इट इज नॉट अ कॅन्सर, इट इज जस्ट अ TB आनी ते 2-3 म्हयन्यान क्युअर जातले. अशें जेन्ना डॉक्टरान म्हणलें पप्पाक इतको सारकें रडपाक येवपाक लागलें की अशें इम्पॉसिबल, अशें चमत्कार म्हणटा पळय आमी स्वामीचे, होच स्वामीचो चमत्कार. स्वामी can cancel your cancer also. This is one of the best Swamis. 2008ची तुमकां एक गजाल सांगता. एवरी आषाढीक बॉम्बेची टीम स्वामी कडेन ड्रामा घेवन वयताली. तसोच एकदां आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हाका आनी ओंकाराक. सो आमी स्वामी कडेन ड्रामा करपाक प्रॅक्टीस करपाक बॉम्बे गेले. एवरी 15 days आमकां बॉम्बे वयचें पडटालें आनी तेन्ना आमी धाकटे भुरगे ऑलमोस्ट 19-20 वर्साचे. तुमकां तर खबरूच आसतलें की बॉम्बे सिटी कशी रश ती, फूल रश.
बट आमकां धर्मक्षेत्राक अशें दिसच नासलेलें की आमी खंय दुसरे कडेन आसा म्हणून. इतकें आमकां घरा कशें रावला तशेंच आमी धर्मक्षेत्राक रावताले. आमी ऑलमोस्ट 15 to 20 days थंय रावताले आनी एवरी विकेंडा आमकां गोवा टू बॉम्बे ट्रॅवल करचें पडटालें. तसोच जेन्ना ड्रामा पुटपर्ती आयलो तेन्ना स्वामी कडेन आमी तो प्रेजेंट केलो आनी स्वामी इतको हॅप्पी जालो आमचो ड्रामा पळोवन. म्हाका फक्त 2 सेंटेन्स आसले स्वामी कडेन म्हणपाचे, ते हांवें स्वामी कडेन म्हणले आनी एंड ऑफ द ड्रामा स्वामी इतको हॅप्पी जालो की सगळ्या भुरग्यांनी स्वामीक रिक्वेस्ट केले, स्वामी तूं यो आमच्या बरोबर एक फोटो काड. स्वामी व्हीलचॅरीर असो टर्न करून आयलो आनी येता येता सगळे भुरगे भिवपाक लागले स्वामी येता म्हणून आनी हॅप्पी जावपाक लागले. जसो स्वामी आयलो सगळे भुरगे लागीं येवपाक लागले स्वामीच्या फोटो काडपाक आनी स्वामी एकटो भुरगो हात धरता, एक दुसरो भुरगो स्वामीच्या पांयां धरता. बट स्वामी एकदां सुद्दां तांकां अशें रागान पळयना. जशी आमची स्वताची आवय इतको प्रेम करता सेम टू सेम स्वामी इतको प्रेम दिता तेंच्या स्टुडंट्सांक. खरेंच त्या दिसाचो क्षण जो आसा तो अजुनूय म्हाका याद येता. आनीक आमी म्हणटा पळय न भूतो न भविष्यती, तसो आनी क्षण आमकां केन्ना लायफान मेळपाचो ना. इवन सुद्दां आतां सुद्दां म्हाका तो क्षण फील जाता आनी हांव स्वामीचीच ग्रेस म्हणटा. इवन तेन्ना सुद्दां म्हाका स्वामी कडेन स्पर्शनम करपाक एक चान्स मेळ्ळो. हांवें स्वामीक शोल्डराक असो हात लायलो आनी खरेंच स्वामी खूब लव करता स्टुडंट्सांक. आमी तो क्षण हांव आयज पर्यंत विसरपाचो ना आनी केन्नाच विसरपाचो ना. 2009 एक स्वामीचो एक्सपिरियन्स म्हाजे बरो जाल्लो तो तुमकां आयज हांव सांगता. हांवें डिप्लोमा करून डिग्रीक जॉयन जावपाक G2CET आन्सर केली. हांव एवरेज स्टुडंट, म्हाका एवरेज मार्क्स पडले. फर्स्ट रावंड BEचो स्टार्ट जालो. त्या रावंडान सगळी इलेक्ट्रॉनीक सीट भरली. हांव एज अ इलेक्ट्रॉनीक बॅकग्रावंड म्हणल्यार म्हाका इलेक्ट्रॉनिकूच जाय आशिल्लें. बट आतां कितें करतलो? सो म्हाजें सेकेंड ऑप्शन कॉम्प्युटर इंजिनियरींग. ते कॉम्प्युटर इंजिनियरींग हांवें घेतलें फर्स्ट रावंडान. हांव थोडे दीस कॉम्प्युटर इंजिनियरींग क्लासिकाक वचपाक लागलो. बट म्हाजें मनूच लागना जालें. आतां कितें करतलो? स्वामी कडेन प्रे केलें. स्वामी म्हणलें कशें करून म्हाका इलेक्ट्रॉनीक सीट दी. अचानक कितें जालें, एकटो भुरगो ज्या भुरग्याक 77 नंबर आसलो तो आयलो आनीक म्हाका म्हणपाक लागलो की आपूण हें सीट सोडटा, तूं हें सीट घे. सो 78 नंबर म्हाजो. सो हांवें म्हणलें ओके हांव सीट घेता. बट तो एक रिक्वेस्ट करपाक लागलो म्हाजे कडेन, आपणाक एरोनॉटिक्स इंजिनियरींग करपाक जाय म्हणपाक लागलो, जे बेळगांव आसा. थंय आपणाक एक 10,000 कमी पडटा. तूं म्हाका जर 10,000 दिता जाल्यार आपूण हें सीट सोडटा आनी थोडे दिसान जशें म्हाका रिफंड मेळटले तशें आपूण हे 10,000 परत करता. तशेंच पप्पाक घेवन हांवें सांगलें. पप्पा म्हणलें अशें अशें आसा. पप्पा म्हणपाक लागलो तुका इलेक्ट्रॉनीक सीटूय मेळटा आनी थोडे दिसान तो रिफंडूय जर करता तुका वेल गूड, तूं दी म्हणपाक लागलो ताका. तशेंच हांवें ताका दिलें आनी थोडे दिसान तेणें सीट सोडलें. जेन्ना सेकेंड रावंड आयलो तेन्ना हांव आतां फूल कॉन्फिडन्स की ह्या रावंडाक, कित्याक सांग नेक्स्ट नंबर म्हाजोच न्ही, ह्या रावंडाक म्हाका सीट मेळटलें. हांव आतां सकाळचो बसला भायर आनी अचानक एकटे चेडूं आयले आनी ज्याचो नंबर 55 आनी ते फर्स्ट रावंडाक येवनाशिल्ले ते येवन हांवें ताका विचारलें, म्हणलें तूं खंयचें सीट घेता? आपूण म्हणपाक लागलें इलेक्ट्रॉनीक घेतलें. अरे देवा म्हणलें की हें आतां म्हाजें सीट आतां हांवें घेवपाचें चिंतलां तें हें घेता. आनी त्या सेकेंड रावंडाक 2च सीट वेकंट जाल्ले. एक IT स्ट्रीम इन GEC आनी एक इलेक्ट्रॉनीक इन RIT. हांवें त्या चेडवाक विचारलें तूं म्हणलें IT सब्जेक्ट कित्याक घेना GECन जो आसा तो सीट?
ते म्हणपाक लागला IT तू खबर आसा रे तुका की फुल प्रोग्रामींग आनी आपणाक सुद्दां प्रोग्रामींग जायना, आपूण सुद्दां इलेक्ट्रॉनीक बॅकग्रावंड. आतां म्हाजें टेन्शन की हे सीट जर गेलें जाल्यार म्हाका कॉम्प्युटर इंजिनियरींग करचें पडटलें. आनी तुमकां तर खबरूच आसा की गोंयान कॉम्प्युटर इंजिनियरींग कांयच स्कोप ना. म्हाका आवट ऑफ गोवा वयचें पडपाचें आनी म्हाज्या फॅमिली कडच्यान म्हाज्या स्वामीच्या ऑर्गनायजेशना कडच्यान म्हाका पयस रावचें पडटलें. सगळें हांवें मायंडान कॅल्कुलेट केलें. आतां कितें अचानक कितें जालें की ते चेडूं रावंडाक एडमिशन घेवपाक भितर गेले आनी सडनली तेणें IT घेतलें इन GEC. हांव भायर शॉक जालो. हे म्हाका भायर सांगता की आपूण इलेक्ट्रॉनीक घेता आनी अशें कितें जालें की हेणें सडन तेजें डिसिजन चेंज केलें. तुमकां खबरूच आसतलें की आमी जेन्ना कॅरियर चूज करपाक सोदता आमी खूब म्हयन्या पयलीं आमी डिसायड करता की आमी खंयच्या स्ट्रिमान वयतले ते. बट हे अचानक कशें चेंज जालें हो स्वामीचोच चमत्कार. म्हाका इतको भायर हांव शॉक जालो आनी हॅप्पी सुद्दां जालो. आनी थोड्या टायमान हांवें ते इलेक्ट्रॉनीक सीट घेतलें. 15 मिनीट जावन प्रिंसिपलाचो फोन, RIT प्रिंसिपल जो आसा सोमयाजी, तेजो फोन आयलो की ज्या भुरग्याक हे सेकंड रावंडाक इलेक्ट्रॉनीक सीट मेळ्ळा तेका आपूण क्लासीक बसपाक घेवपाचो ना, बिकॉज इट इज ऑलरेडी क्रॉस 2-3 months ऑफ सेमेस्टर. आतां नेक्स्ट दिसा हांव जेन्ना कॉलेजीन गेलो, आतां हांव चिंत्ता इलेक्ट्रॉनीक बसूं काय कॉम्प्युटर इंजिनियरिंगाक बसूं. स्वामीक प्रे केलें आनी इलेक्ट्रॉनीक क्लासीक वचून बसलो. 1-2 दिसान प्रिंसिपल आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो उठ यो आपणा कॅबिनान. कॅबिनान येयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो यू हॅव क्रॉस ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ सेमेस्टर. जे वायवास सेमेस्टर एग्जामीक तूं फेल जातलो. तूं एक काम कर म्हणपाक लागलो, तूं नेक्स्ट इयर यो, आपूण तुका हे सीट दवरता. आनी अशें सुद्दां म्हणपाक लागलो की तूं जरी 40 सुद्दां आमदारांक गोंयच्या आपयलें आपूण तुका ह्या क्लासीक बसपाक घेवपाचो ना. म्हाका खूब रडपाक येवपाक लागलें. हांव रडत रडत कॉलेजीच्यान सकयल आयलो. हांवें पप्पाक फोन मारलो. पप्पा एज युजल पुटपर्ती सेवेक. एवरी आमचें कितें लायफाचे जे मेन घटना आसता, जे आमकां खूब गरज आसता पेरंट्साची, तेन्ना पप्पा पुटपर्ती. पप्पाक हांवें विचारलें. पप्पा म्हणलें प्रिंसिपलान अशें अशें म्हाका सांगलें आनी म्हाका कॉलेजीच्यान भायर घातलो. आनी जेन्ना म्हाका जाय तेन्ना तूं पुटपर्ती. हांवें पप्पाक खूब अशें उलयलें रागान. पप्पा एकूच म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण पुटपर्ती आसा सेवेक. पप्पा बाबा कडेन आपूण प्रे करता, तुजें सगळें सारकें जातलें. बट म्हाका विश्वास जायना जालो. आमी खूबदां अशें विचार करता की जेन्ना आमी सेवेक वयता तेन्ना आमच्या घराचें कितें जातलें, फॅमिली कशी जातली, कोण घर कोण पळयतलो. बट तुमकां खबर आसा की हें सगळें स्वामीच पळयता. तशेंच जालें. नेक्स्ट दीस हांवें आमच्या MP श्रीपाद भाऊ तेका एप्रोच केलो. डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन विवेक कामत तेका एप्रोच केलो. आनी ते दोगी जाण मेळून युनिवर्सिटीन गेले आनी तांणी मिनिट्स ऑफ मिटींग घेतली. त्या मिनिट्स ऑफ मिटिंगेक अशें डिसिजन जालें की ह्या भुरग्याची कांयच चूक ना. तेणें एज पर रावंड एडमिशन घेतला आनी तेणी डायरेक्ट एक लेटर प्रिंसिपलाक दिलें की ह्या भुरग्याक तुका घेवपाचेंच पडटलें, नाल्यार आमी तुजेर एक्शन घेतले. अशें जेन्ना म्हणलें प्रिंसिपल भिलो आनी तेणें म्हाका नेक्स्ट दीस क्लासीक बसपाक दिलें. बट तेका आतां कशें करून म्हाका काडपाक जाय आशिल्लो. तेणें नेक्स्ट दीस कितें केलें की क्लास टिचरीक म्हाजें एटेंडन्स विचारलें. हांव कॉम्प्युटर इंजिनियरींग केन्नाच चड असो बसूच ना, हांव बंकूच मारता कित्याक म्हाका इंट्रस्टूच नासलेलें. आतां हांव चिंतपाक लागलो की म्हाजें एटेंडन्स जर बरें ना जाल्यार प्रिंसिपल म्हाका काडटलो. हांवें स्वामी कडेन प्रे केलें आनी टिचरीक फोन मारलो. ऑलमोस्ट 5:30 जालें तेन्ना. टिचरीक फोन मारलो आनी हांवें म्हणलें टिचर ते म्हाजी एटेंडन्स प्रिंसिपलाक दिला
हय म्हणपाक लागलो, आपणान एटेंडन्स दिला, कांयच भिनाकारे म्हणपाक लागलो, आपूण तुजी 100% एटेंडन्स बरयन दिला. स्वामीची ग्रेस पळय, जे हांव रिक्वेस्ट करना तरी पूण स्वामी ऑलरेडी ते म्हाका दिता. तशेंच स्वामीन दिले. आनीक सुद्दां टिचरीन जेन्ना एग्जाम लागीं पावले, ऑलमोस्ट 18 ते 20 दीस असले सेमेस्टर एग्जामीक, तेन्ना ती म्हाका टीचर आपयता आनी सांगता, सगळ्या टिचरींक तिणें आपयलो, ह्या भुरग्याक म्हणपाक लागले चड टायम मेळूना शिकपाक, आमी एक काम करया, तेका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवया आनी तेका तेजे पेपर जो आसा पळय आन्सर पेपर, तेका एक सिम्बॉल मार्क करून दी आनी आमकां कळटलें की हो तेजोच पेपर आनी आमी तेका एक नॉर्मल करेक्शन करया. तशेंच तिणें म्हाका सांगलें आनी हांवें तशेंच केलें. आनी इन दॅट सेमेस्टर हांव 55% घेवन पास जालो. आनी तेन्नाच्यान प्रिंसिपल म्हाका इतको बरो करपाक लागलो, नेक्स्ट 2 years खूब बरो करपाक लागलो. आनी हो स्वामीचोच चमत्कार. तुमकां एक रिसेंटली घडलेलो एक एक्सपिरियन्स सांगता म्हाजे बरोबर. तुमकां खबरच आसतलें की फाटीं लॉकडावन जालें आनी आमी सगळे वर्च्युअल कम्युनिकेशन करपाक गुगल मिटार स्टार्ट केलें. आनी एवरी वीक आमचे समितीचे भजन जाताले. सो एक दीस कितें जालें की आमचो साई फॅमिलीचो एक मेंबर आयलो आमच्या घरान आनी आपणाक म्हणपाक लागलो गुगल मीट इन्स्टॉल करून दी. तशेंच हांवें तेका गुगल मीट इन्स्टॉल करून दिलें आनी तेणें बरेंशें सुंदर भजन म्हणलें. आनी त्याच रातचे म्हाका स्वामीचें ड्रीम की आमी सगळे पुटपर्ती गेला आनी आमी गुगल मीट सेटअप केला पुटपर्ती. स्वामी ना आनी सगळे आमचे लोक आयकोपा रावला. अचानक एक मनीस म्हाका म्हणटा की तूं स्पीच दी. आतां स्पीच दी म्हणलें तेन्ना हांव ओके कॉन्फिडन्सान सांगलें ओके हांव दिता म्हणून स्पीच. हांवें स्टार्ट केलें, प्रणाम एट द लोटस फीट ऑफ माय बिलवीड भगवान, अशें हांवें स्टार्ट केलें. फुडें कितें म्हणपाचें म्हाका कांयच याद ना. हांव 1 सेकंडा ब्लँक जालो, कितें करतलो. नेक्स्ट इन्स्टंटा हांवें चिंतलें एटलिस्ट म्हणून पप्पान म्हाका वॉट्सॅप केला आसतलें म्हजी स्पीच. तेन्ना हांवें वॉट्सॅप ओपन करून पळयलें. त्या स्पीचान अशें आसलें की स्वामी सेज यू people want to eat outside junk food, later your stomach pains and then you suffer and then you blame Swami and force Swami to cure you. अशें त्या सेंटेन्स आसले. आनी अशें जेन्ना हांवें सेंटेन्स म्हणलें सगळे लोक हांसपाक लागले आनी म्हजी ड्रीम काबार जाली. आनी दुसरे दीस हांव उठलो आनी हांव चिंत्ता की अशी म्हाका ड्रीम कशी पडली. आनी हांव चिंत्ता आतां म्हाका कळलें की हें म्हणलें म्हाज्याच खातीर आसलेलें. कित्याक सांग, एवरी टायम हांव मम्मीक सेम म्हणटा की म्हाज्या पोटान दुखता आनी ती म्हाका सेम रिप्लाय दिता तूं भायलें कित्याक खाता. आतां स्वामीन कितें केलें पळया की म्हाका सांगपाक म्हाज्याच तोंडाच्यान सगळ्या लोकांक सांगलें. आमी खुबदां अशें म्हणटा की जेन्ना आमी दुसरे आमकां सांगता तेन्ना आमी थोडेच टायम तें आमचे तकलेन याद उरता, मागीर आमी तें विसरता. बट जेन्ना आमी दुसऱ्यांक सांगता आनी तेन्ना आमी चिंत्ता, आमच्या मनान एक आमकां हें जाता की आपूण तेका सांगला बट तेंच जर हांव करना जाल्यार अशें कशें जातलें. सो तशेंच म्हाका जालें की आतां स्वामी दुसऱ्यांक आमकां अशेंच होच आमकां स्वामीचो एक्सपिरियन्स. आनी एक एक्सपिरियन्स तुमकां सांगता. रिसेंटली तुमकां खबरच आसतलें की नारायण जो मडगांव समितीचो तेजे घराचें ओपनींग आसलें. जेन्ना आमकां कळलें की पप्पान सांगलें की नारायण बाईचें आयज ओपनींग आसा, तुमी कोण येता, आमी रोखडेच रेडी जाले. हांव, म्हजी भयण, इवन सुजीत सुद्दां. त्या दीस सुजितागेर आमच्याच समितीचें एक मेडिकल क्लिनीक ओपन जाल्लें. तें सोडून तो सुद्दां रोखडोच येता म्हणपाक लागलो. तशेंच आमी तिंगेर गेले आनी आमकां बरें करून तेणें जेवण वाडलें. असो आमच्या सायडीन बसलो, जसो स्वामी स्टुडंट्सांक बसयता आनी विचारता तुका कितें जाय रे, हें जाय तें जाय, तसो सेम टू सेम. अशेंच आमकां त्या दीस दिसलें की खरोच जो स्वामी प्रेम करतालो स्टुडंट्सांक तसोच नारायण बाई आमचेर प्रेम करता, इवन सिद्धेश बाई सुद्दां.
जेन्ना आमी परत आयले तेन्ना हांवें पप्पाक म्हणलें, पप्पा म्हणलें जो प्रेम आमकां आतां मेळ्ळा म्हाका दिसना म्हणलें इवन आमचे फॅमिली सुद्दां आमकां तितलो प्रेम करपाक शकता जो प्रेम आमकां आतां मेळ्ळा. खरेंच आमी खूब लक्की आसा की नारायण बाई सारके, सिद्धेश बाई सारके असे मेंबर्स आमच्या साई फॅमिलीन आसा. आनी म्हाका दिसता स्वामी आमकां खंयच्या पातान व्हरपा जाय आशिल्लो स्वामीक तसो स्वामी आमकां व्हरता. आनी खूब अशे हांवें फाटले म्हयन्याक पळयलां की आमचे घराचे हें जावं कन्स्ट्रक्शन जावं सेवा खंयची सेवा जावं की आमी रोखडेच स्वामीचे जे अशे वानर सेना म्हणटा पळय तशी आमी आतां काम करता. आनी म्हाका खूब बरें दिसता. आमी अशेंच चलपाक जाय. आनी आमकां स्वामीन सांगलां की कोणाचेच वायट लव ऑल सर्व ऑल तशेंच आमी करपाक जाय. कोणाचेच अशें वायट करपाक वचपाक जायना. एक इन्स्टंट आमी चिंतपाक जाय की कोणाचें वायट करता तेन्ना की स्वामी आमकां पळयता. हेजे आन्सर आमी स्वामीक कशें दितले अशें जेन्ना तुमी चिंतलें न्ही तुमी केन्नाच वायट करपाक वचपाचें ना. आनी लास्ट तुमकां प्रे करून सांगता की अशेंच आमी साई ऑर्गनायझेशन गोवान अशेंच फुडें व्हरया. हीच तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट म्हाजी. साईराम. Om Shri Sai Ram. Brothers and sisters, we've come to the end of this program. We got to experience the journey of Brother Sai's. How beautifully has he explained how his family was first introduced to Bhagwan Baba's divine fold, how Bhagwan Baba helped him in a different form when he wasn't well at such a young age, how he helped him in the last moment when he couldn't get admissions. No function is complete without offering our gratitude to our beloved Bhagwan Baba. I would like to thank the state president, the vice president and the devotees for attending this function and making it a huge success. Our next session will be on 27th of January 2021. We will end this program with the Shanti Mantra. Om Shanti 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 Samastaloka Sukhino Bhavantu Samastaloka Sukhino Bhavantu Samastaloka Sukhino Bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. जय बोलो भगवान श्री सत्य साई बाबा जी की जय.